बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 115 पहिली वोळ Psalm 115 verse 1. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बगार तुज्या नावाक फावो कर महिमा तुज्या मोगा आणि विश्वासीपणा पासत. मोगाचनो जुलय म्हयन्याची 11 तारीख 31 निमानो दीस. आज आमी भगवंत इनास de Loyola, Saint Ignatius of Loyola हाचे स्मरण करता. ताचे सुवे मेळोवन सुम्याक आमी आराधन करया, मान करया, ताका महिमा दिवया. गावया आमी कन्नडान अपूर्वाचें आराधनाचें गीत. आराधने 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 पर सृष्टिಸಿ ಕಾಪಾಡುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಇಹ ಪರ ಸೃಷ್ಟಿಸಿ ಕಾಪಾಡುವ ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಅನುದಿನ ಪೋಷಿಸಿ ರಕ್ಷಿಸುವ ರಾಜಾದಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಅನುದಿನ ಪೋಷಿಸಿ ರಕ್ಷಿಸುವ ರಾಜಾದಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನ ಸುಮ್ಯ ಆರಾಧನೆ ಸಾಮಾನ್ಯ ಮಹಿಮಾ आराधने आराधने. आमच्या समया आमच्या राया आमच्या सडवंदरा आमच्या गदरिया संवसारी आयिल्लो उण्यारोपा काल या घडये जरासो सर्गी संसार सगळें रसल्लो म्हाका तुका रसल्लो. आजाचे समोर आमी येता तो आमकां मेळोंक येता. हे सक्रामेंतान तो राखून आसा ताका आराधन मान आनी महिमा आमी दिवया. तशेंच इनास de Loyola, Saint Ignatius of Loyola ताणें देवाच्या व्हड महिमे खातीर म्हणून फॉर द ग्रेट ग्लोरी ऑफ गॉड तो जियेलो, ताका महिमा दिली. आज तुवें आनी हांवें सांगता मेळोन त्याच सुमयाक महिमा दिवंक ताका आमी आराधन करूं नामान करूं. ह्या घडये आमी सांगता मेळ्ळ्या आराधन करया. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಮನುಚಾರಾದ ದಿವ್ಯ ಕುರಿ ಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮನುಕುಲ ರಕ್ಷಣೆಗೆ ಮನುಚಾರಾದ ದಿವ್ಯ ಕುರಿ ಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣದಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ
ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣದಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಸಮಯ ಆರಾಧನೆ ಸಮಯ ಮಹಿಮಾ ಆರಾಧನೆ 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 Hallelujah. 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 Sumayak zaam aradan maanani stuti. Aijdi disaami पहिल्या वाचपांत जेरेमिया प्रवक्त्याच्या ग्रंथांत अवस्वर 15 आणि तातूंत प्रत्येक तरान 19 वोळ तान 20 आनी 1 वोळ जेरेमिया शिनू सारतना सर्वेस्पोर ताका शी जाप दिता. आमी अशें वाचता जेरेमिया chapter 15 verses 19 to 21. सर्वेस्परान म्हाका शी जाप दिली, तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो आनी तूं म्हजे हुजेर उबो रावतलोय. व्यर्थ न्हय बगार मोलाचीं उतरां तूं उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय. तेन्ना तीं तुजेशीं परतून येतलीं आनी तूं तांचेशीं वेसोनाय. हे परचे विरोध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो. तीं तुजे विरोध झुजतीत पूण तुजेर जैत वरची नात. कित्याक तुका राखोवंक आनी सोडोवंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पोर. वैजरमाक दिल्ली जाप हा सायनास लोयोला सेंट इग्नेशियस ऑफ लोयोला ताचे थंय जारी जाल्यान. सायनास लोयोला एक व्हडल्या मंथनाच्या ग्रिस्त कुटुंबांत जल्मल्लो. 11 जाणां भुरग्यां पैकी निमाणो तो. मिलिटरीन सर्वल्लो एक नांव जोडीचे सनद वा कितेंय ह्या संवसारान ग्रेस्त जायचें म्हूण नाशिल्लो. पूण एका झुजान तो घायलो, पिडेस्त जालो आनी चिकित्सा घेतना आस्पत्रेंत ख्रिस्ताच्या आनी संतांच्या जिविता विशयंत पुस्तकां ताणें वाचलीं आनी आपल्या जिविताचें पोकळपण आनी व्यर्थपण ताका कळीत जालें आनी ताणें जिणी परिवर्तन केलें. आनी उपरांत ताचें जिवीत देवाच्या व्हड महिमे खातीर फॉर द ग्रेट ग्लोरी ऑफ गॉड आनी देवा खातीर देवाच्या महिमे खातीर तो जियेलो. आज मुगाळ भवान बिनी आमच्या दोळे धांप्या. आज देवान आमकां रचल्या पुसल्या सांबाळल्या. आज जैव जेरेमिया प्रवक्त्याच्या त्या उतरांत त्या ग्रंथांत कितें म्हणटा जेरेमियाक आज आमकां म्हणटा, तूं फाटीं येशी जाल्यार तूं व्यर्थ न्हय बगार मोलाचीं उतरां उलयशी जाल्यार तूं देवाक महिमा दिशी जाल्यार आज जैव तुकाय व्हरतो करता, तुकाय तो राखता, सांबाळता आनी तुजी जतन तो घेता. खंडी जावन देव आमची सवय आसा हेच विदास. देवाक आमी अर्घां दिवया, देवाक आमी महिमा दिवया. ना केवळ आमच्या मागण्यान बगार आमच्या जिवितान ताच्या महिमे खातीर आमी जियेवया, ताची कृपा मागया. गावया आमी गीत B2 page 36. अर्घां दितलो हांव अर्घां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. ताळयो पेटून संतोशान आमी स्तुती करया.
अरिगांदितोलो सोमिया करगांदितोलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो अरिगांदितोलो सोमिया करगांदितोलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुंस म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो निरंतरी देवा कर्गां दिवया तो आमचे सवय आसा आमी ताचे सवय आसूं तुजी कृपेन सदांच जियो ताका स्तुती कर ताका महिमा दिवन आमी जियो तो आमकां फावो करूं तुझ्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या वोंटार गाजतलो तुझ्या हाताक धरून म्हजे मेट काडतलो तुझे नाव सदांच म्हज्या वोंटार गाजतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो तुजो मोग करतलो तुझ्या बळान चलतलो आब्बा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तळी विडून तो आमचो देव तशें जेरेमायाक म्हणालो हांव तुजे सवय आसतलो तुका निवाडतलो तुका राखतलो आनी तुका सोडयतलो आमच्या एका गरजान आमकां पावता आमचो देव आमचो समय आज सका निरंतरी ताच्या मोगाक विश्वासीपणाक आमी महिमा दिवया स्तुती करया हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयांक पडतलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो हर एक म्हज्या गरजान तुज्या पांयांक पडतलो उपकार मेळटस तुका हांव अर्गां दितलो पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकांत हांव पडतना जेजू म्हणून रडतलो पातकी जिणी सांडून तुजो आदार मागतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुंस म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया सोमिया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. महिमा स्तुति तुका वंदन we thank you, we glorify. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh God, Bhavana and Bino. As Saint Ignatius of Loyola, Ignatius Inas de Loyola आमी म्हणटाव कोंकणीन ताचें एक मुखेल वाक्य जावन आसलें सदांचो म्हणटालो आनी तांच्या मेळान जेजुईत मेळांत म्हणटात फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड आमी जियोवचें देवाच्या व्हड महिमे खातीर आमी जें कितें करता सगळें देवा खातीर देवाच्या व्हड महिमे खातीर
आनी सायनास दे लोयोला ताच्यानी एक वाक्य जावन आसा, संगती कितल्यो गोंदोळा बरीत दिसतात की तितलो चड बरवसो आमी देवाचेर दवरी जाय. मनशांचो आदार उपकाराचो पडनातल्या वेळार देव आमचे लागींच आसा. मनशांचो आदार आमकां चुकतना. बायबलांतली मदली वळू साम 118 वर्स 8, कीर्तन 118 8वी वळ. मनशांचेर विश्वास दवरचे प्रास चड, देवाक आमी शरण आयल्यार बरें. देखून मोगाळ भवान बेनी सायनास दे लोयोला हें जाणा जाल्लो. एक फावटी तो फाटीं परतलो. ताचें सगळें पोकळपण, जिवनाचें पोकळपण वा कितेंय तें मंथनाचें जिवीत, तें संवसारी जिवीत तें साडून तो फाटीं परतलो. ताणें फाटीं पळोवंक ना. देवाची खुशी समजोवचे खातीर 1 वर्स तो एकांतपणान जियेलो. भगवंत जाग्यांक ताणें यात्रीक पयन केलें. तत्वशास्त्र, देवशास्त्र सगळें शिकलो. 6 जण तरणाटे ताका सांगाता मेळ्ळे आनी हो 7वो. 7 जणांनी मेळून एक धार्मीक मेळ घडलो. 1540 1540 इसवेन जेजूची सभा म्हणून ह्या मेळाक मान्यता लाभली. आज जेजुईत पाद्राप आमी म्हणटा. कितले जेजुईत ह्या जागा आसात आज सगळ्या संवसारार. सबार जण हांव चिंता आनी आमी पाती येता सकड मेळां पैकी चड ह्या जाग म्हळ्यार जेजुईत मेळांत आसात. आनी सायनास ताचो पयलो वडील जालो. आनी उपरांत हेर देशांनी हो मेळ विस्तारलो. आफ्रिका वा अमेरिका वा हेर जाग्यांनी इना सरतना म्हणटात 16 वर्सांनी, केवल फकत 16 वर्सांनी त्या मेळान सुमार 1000 ह्या जाग आनी 100 वयर घरां आशिल्लीं काय. देवाचेर संपूर्ण विश्वास दवरलेलो मनीस, देवाच्या महिमे खातीर जियेल्लो मनीस आज आमकां एक आदर्श. आज आमचे खातीर सर्गेय राजांत देवा मुखार आमचे खातीर तो विनाती करता. देखून आज आमच्या जिवितांत जायतो गोंदळ आसा, जायते कश्ट, जायते निरासपण. मगाळ भवान बनी सगळें आमी देवा मुखार हाडया. तसो देव सायनास दे लोयोलाक प्रेरीत केल्लो आनी ताच्या व्हड महिमे खातीर जियोंक फावो केल्लो तुका आनी म्हाका कृपा दिता. आनी आमकांय तेच कृपा तसो मेळटा. ह्या सक्रामेंतान तो आसा. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, आमचें समर्पण आमी करया. मागीर हो दिनास आमचे खातीर आज सभा आमकां विशेश विनंती करूं, मागणें करूं. आमचे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, शेकड्यां खातीर आमी मागता. सुमी आमकां पुरो, सुम्याची कृपा आमकां पुरो. मागीर आमी हें गंतार गायता आसतना आमचें समर्पण करया. E9 पेज 112. तुंस पुरो सुम्या, तुंस पुरो, तुंस म्हजो गोवळी. तुंस पुरो म्हाका, तुंस पुरो, तुंस म्हजो गोवळी बरो. तुंस पुरो म्हाका, तुंस पुरो, तुंस म्हजो गोवळी बरो. पोस करताय तूं दिवन सरो, दुस्माना तावन कन पारो. पोस करताय तूं दिवसरो, दुस्माना तावन कन पारो. तुंस पुरो सुम्या, तुंस पुरो, तुंस म्हजो गोवळी बरो. तुंस पुरो सोम्या, तुंस पुरो, तुंस म्हजो गोवळी बरो. समय आमकां आदार दिता. समेन आमकां मुखार व्हरता. आमचें जिवीत आमच्या एका कश्टांत, संकश्टांत आमकां तो निवारता, उबारता. आमकां जैत मेळा अशें करता, कित्याक तो आमचे सवय आसा. आमचे खातीर
आमचे थंय आसचो तो समय जशें जेरेमायाक ताणें बसयलें जशें सायनास दिलो योला देवाक महिमा दिवंक ताणें सका फावो केलें प्रेरीत केलें कृपा दिली आज तुका आनी म्हाका दिता तसो आदार मागया कृपा मागया आमी जोडया तुनसादार म्हाका तुनसादार तुनसरगार पावोंचे दार तुनसादार म्हाका तुनसादार तुनसरगार पावोंचे दार वाट चुकलेल्यांक तुंस फुडार पातकी मनशांक माफुदार वाट चुकलेल्यांक तुंस फुडार पातकी मनशांक माफुदार तुनसादार सोम्या तुनसादार तुनसरगार पावोंचे दार तुनसादार सम्या तुनसादार तुनसरगार पावोंचे दार होय मंगळ भवान बेनी सर आमची गरजो आसा आमी भेटोवया आमकां बडयत आसतना आमची कुटुंबां आमच्या मोगाच्या मनशांक जाणी आमचे कडेन मागणें विचारलां तांकां आमचो देश विविध राष्ट्र आस उडास काडया आमी पवित्र सभेचोय आज गोवळ्यांचो ह्या सकांचो धार्मीक भाव भयणी पाप साहेब बेस्प कार्दिनाल समय खातीर आमी मागया आज तसो समय आमकां आदार जावन आसा तसो समय आमकां वाट दाखयता आमचें जिवीत उंच वाडयता आमचें जिवीत नवें करता नवो बरोवसो आमकां दिता आज कश्टा संकश्टांत आशिल्ल्या खातीर मागया कोणी वायटांत रिणांत आसा इसरा वयर कस आमच्या जिवितांत आसात सगळे समयाक भेटोवन समयाक उलो मारया घट्ट धरया सायनास लोयला म्हणटालो कितलो चड गोंदळ आसा ताच्या की चड बरोवसो आमचो समयाचेर आसा जाय द मोर वी go through difficulties more and more faith or hope we need to have in the Lord this समयाची कृपा आमकां तो दिता आमचो बरोवसो भावार्थ वाडयता आज आमची देशाचेर घालया तोच आमची दया करूं आमकां बरें करूं गूण करूं आमकां रियेका बांदपास बंदडेंतली निवार म्हणून समय आमचे समय आसा आमचे रियेका संकश्टांतय आसा म्हणून पातयेवन परवशान बावडतान मागया तुंस फावो म्हाका तुंस फावो समया तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मुझे वाटेक दिवो तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मुझे वाटेक दिवो जीव दिलोय डावन डावन काळो बरवशाचे किरण फांकोन जीव दिलोय डावन डावन काळो बरवशाचे किरण फांकोन तुंस फावो सोम्या तुंस फावो तुंस मुझे वाटेक दिवो तुंस फावो सोम्या तुंस फावो तुंस मुझे वाटेक दिवो तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो तुंस पुरो सोम्या तुंस पुरो तुंस म्हजो गवळी बरो तुंस आदार म्हाका तुंस आदार तुंसरगार पावोंचे दार तुंस आधार सोम्या तुंस आधार समयाक सांगया तुंसरगार पावोंचे दार तुंस फावो म्हाका तुंस फावो तुंस मुझे वाटेक दिवो तुंस फावो सोम्या तुंस फावो म्हज्या वाटेक तुंस मुझे वाटेक दिवो हात बऱ्या सुदिगन मागया हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया समया होय तुम स्वादा तुम काम करो घाल तुझे बेसाम आमच्या एकागर सांचे पटमाचे मगाच्या मनशांचे Jesus set us free in your name Jesus we pray तुझ्या नावानं मागता आमच्या एक तसवा मागणी आशीर्वादित कर सर बनपास बंदड्यांतले आमकां निवार तुझ्या नावान सुटका दी तुझ्या रक्तान सगळे आमकां दोन नितळ कर आमची घरां आमचे जागे आमचे कुटुंब आमच्या मगाच्या मनशांक एकांताचे संरक्षण दी पिडेश्वर ताम सुटका कंदी पैसर ताम सुटका एक बनपास बंदड ताम सुटका दी Lord we praise you we thank you glorify you we trust in you हम सब बावट बरवस मोक्ष सरे समय हालेलुया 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 thank you Lord thank you तुम स्पुरो माका तुम स्पुरो तुम स्मोसो गोळी मोरो सुमेच रासमे दिस्टगल पवर्तान आमची कधी आम्ही मागतसना विविध आंबडीतसना आम्ही उडास कड्यास हांगासर आयिल्ले एक सवा सुम्याक भेटोवया जल्म दिवसाच्या रानकडची सारिका डी अल्मेडा वाकोला अंकित आणि आग्नेल डिसोजा दईसर सुरेखा लोनावला 70th बर्थडे सेलिन बास्याव 60th बर्थडे सिस्टर हेलन डिसोजा बैंड्रा वेस्ट 74th बर्थडे फिलोमेना नाजरेत बाइंदूर 78th बर्थडे फिलोमेना नाजरेत बाइंदूर अर्गांदेव गमका विसारला डेनिस जुडित गोवियस किनिगोळी मेरी लोबो पुत्तूर साइनास दे लोयोला द चमनाक प्रिया मस्करीनस पलडका आ लेडी ऑफ वेलंकरी आणि सर उपकार मेळिल्ल्या खातीर लोलिटा पिंटो उर्वा सर उपकार मेळिल्ल्या खातीर फ्लेविटा डिसोजा मेंबळ आणि हर एक गरजो ऑल फेवर्स देवाने फावो केल्ले खातीर लीना फर्नांडीस मँगलोर येते सवासवे आमच्या आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर आज सेवाक आमी अर्गां दिवया संगी आमी विविध गरजो आमच्यो कुटुंबाच्यो आनी हांगासर आयिल्ले एक तेसांवा मागणी आज बडयतना आवडास आमी करता प्रत्येक तेसांवा खातीर वल्ली आनी विरा सरडाना बँगलोर कॅल्विन आनी शर्ली पोवो बरी भलायकी तशेंच बरें सक्सेसफुल जॉब बरें काम मेळचे खातीर जॉयल एल्सन डिसोजा विक्रोली मुंबय बऱ्या कामा खातीर गुड जॉब बाय एल्स्टन सुनील डायस मडंतर बऱ्या भलायके खातीर जुलियाना पिंटो कुलशेकर बरें काम दुबयान मेळचे खातीर वियोला दुबय देवदीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता मार्क सिक्वेरा किन्निगोळी लीना रोड्रिगस फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी कारकोळ देवदीन हेलेन एंथनी मेरी मेलविन फर्नांडीस मैंगलोर देवदीन रोजलिन मारियान सोफी यूबर्ट डिसोजा मैंगलोर देवदीन लीना रेगो मुंबई डिसोजा कुटुंबान सरलेखातीर जोसेफ पॉल पायस देरेबायल थर्ड डेथ एनिवर्सरी विल्फ्रेड आर डिसोजा मणिपाल डेथ एनिवर्सरी एंथनी सिल्वेस्टर डिसोजा उर्वा फेलिक्स मार्टिन डिसोजा बचपे फेलिक्स मार्टिन डिसोजा कुलशेखर Victor Di Mello and Joachim Siqueira, Felix Martin de Souza Biche, birth anniversary Austin Liston de Souza, 15th death anniversary Elizabeth Cardoza Kimtur, तशेंच Austin Liston de Souza Virar West. येत्या संवत्सरे आमच्या कुटुंबानंतर सेवडा समीकड्या ह्या म्हयन्याचो निमाणो दीस सुमयान सगळो म्हयनो आमकां फावो केला बेसांवांनी भरल्यान आसाचें बेसांव प्रतीक तरान ह्या घडये आमी जोन घेवया. प्रवेश गीत ये 26 पेज 26
येताव आमी व्हडा संतोषान सोमिया समोर तुझ्या गाताव स्तुती व्हडा उल्हासान जेवणार तुझ्या सगळींच्या जेवणार तुझ्या सोमिया उर्बेन आमी आयल्या भक्तीन मोगान तुका आमी हसिता काळसान मनान एकसावन तुझी स्तुती गाता वरदान बलिदान तुका आमी भेटयता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. जेजू ख्रिस्त म्हजे मोगाळ भावनो आणि भयणो, आज जुलय म्हयन्याचो 11 दीस 30 आनी 1 तारीख आमकां स्मरण आसा भगवंतीनास लोयोला एक याजक जेजुईत मेळाचो घडणार पयलो वडील तो जाल्लो. ताचे मुखेल वाक्य देवाच्या व्हड महिमे खातीर फॉर द ग्रेटर ग्लोरी ऑफ गॉड. क्रिस्त कुटुंबान जल्मलो तरी सगळें त्याग करून सांडून देवा खातीर ताच्या नांवा खातीर महिमे खातीर तो जियेलो. आज आमकां तो सुसंदेश आयच्या वाचपांनी लितुर्जींत मेळटा. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, देवा करगां दिवया. आमकां देव आपयता ताचे खातीर जियोंक, ताच्या रासा खातीर, ताच्या महिमे खातीर भगवंतीनास लोयोला मुखांतर आज विशेष कृपा आमी मागोवन घेवया. ह्या बलिदानान फावो ते परिवांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची ल्हान व्हड पातकां वळखोवया. सभार फुडें आमी आमचेच खातीर, आमच्या सुस्वार्थान, आमच्या कुशे प्रकार जियेल्ले खातीर सुम्या लागचें एकामेका लागचें बुकसाने मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसुने हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उत्सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भगवंत सदांच सामको मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा सासणाच्या देवा, सोडवणेच्या कामान जेजूचो भोव लागशिल्लो भागेली जावन तुज्या नांवाक अदीक अदीक व्हरतो मान जोडूंक तुवें भगवंतीनासाक सगळ्या सक्तेन वावरूंक आपयलोय. ताची शिकोवन मनान दवरून आनी ताच्या पावलांनी चलोवन संवसारान बरें झुजोंक आनी सर्गार ताच्या संगता जैताचो मुकूट जोडूंक आमकां फावो कर.
आमच्या सुमया तुझ्या पुताचे येशू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. म्हजे आवय आई म्हजें खाटा. सगळ्या देशा कडेन झगडें करूंक आनी वाद करूंक तुवें म्हाका जल्म दिलाय. हांवें कोणाकच रीण दिवंक ना वा कोणाय कडचें रीण घेवंक ना, तरी सगळीं म्हजेर सिराप घालतात. तुजी उतरां म्हाका पावली तेन्ना हांवें ती ग्रासिली. तुजी उतरां जाली म्हजो संतोश, म्हज्या काळजाचो आनंद. कित्याक सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा तुज्या नांवान म्हाका आपयतात. हांव आधर्मी मनशां सांगाता बसोंक ना, तांचे बराबर हांवें माजा मारूंक ना. तुज्या आतांचे वाज्याने पंदा हांव एकलोच बसून आसलो, कित्याक तुवें म्हाका रागान भरुल्लोय. म्हजेर सदांच कश्ट कित्याक? म्हजो गाय कित्याक इतलो निबार आनी तो बरो जावंक आयकना? तूं म्हाका एका पोटयतेल्या व्हाळा परी सुकोवन वेता त्या उदका परी जालाय. सर्वेस्परान म्हाका अशी जाप दिली. तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो आनी तूं म्हजे उजीर उबो रावतलोय. व्यर्थ न्हय बगार मोलाची उतरां तूं उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड कशें जातलोय. तेन्ना ती तुजी अशीं परतून येतलीं आनी तूं तांचे अशीं वसोनाय. हे परजे विरोध हांव तुका पितूळची घट वणत करतलो. ती तुजे विरोध झुजतीत पूण तुजेर जैत व्हरची नात. कित्याक तुका राखोवंक आनी सोडोवंक हांव तुजे सवें आसा उलयता तो सर्वेस्पर. हांव तुका खोट्या मनशांच्या हातांतलो निवारतलो, क्रूर मनशांच्या हातांतलो तुका सोडयतलो. देवाचें उतर. देवाचे ओडकार. श्लोक. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो निवार म्हाका देवा. म्हजे विरोध उठलेल्यांचो हातांतलो म्हाका वाटय. वायट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. रक्ताक ताणेल्ल्यांच्या हातांतलो म्हाका सोडय. श्लोक. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पळय म्हजो जीव काडूंक ते पार्वत करतात. बलिश्ट मनीस म्हजे विरोध एकठांय जातात. सर्वेस्परा हांव निर्दोशी आनी निरापराधी जावन आसता, गुन्यांव नासता म्हजेर झूज माडूंक ते तयार जाल्यात. श्लोक. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तूंच म्हजें बोळ, तुजेरच म्हजे दोळे लायता. खरेंच देवा तूंच म्हजें कोटें, म्हजो मोग करता तो विश्वासी देव. श्लोक. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. पूण हांव तुजें बोळ वाखणतलो. हर एक सकाळी तुजो विश्वासी मोग वर्णितलो, कित्याक तूंच म्हजें कोटें जावन आसाय. म्हज्या आकांताच्या वेळा म्हजे भद्रतेचो आसरो. श्लोक. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तूंच म्हजें बोळ देवा, तुजेरच म्हजे दोळे लायता. खरेंच तूंच म्हजें कोटें, म्हजो मोग करता तो विश्वासी देव. श्लोक. देवा म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia.
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुमकां हांव इश्ट म्हणटा सोमी, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे असो. सेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू लोकाच्या जम्याक म्हणालो, सर्गींचें राज म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरलेल्या एका दिरव्या बरी. कोण एकल्याक थंय मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता. उपरांत संतोशान वचून तो आपलें आस्त बदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता. सर्गींचें राज्य म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेचल्या एका सावकारा बरी. चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटच तो वेता आनी आपणाचें आस्त बदीक सगळें विकून ती मोती तो मोलाक घेता. देवाचें उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयच्या वांजलांत सर्गींच्या राजा विशंत 2 ल्हानश्यो ओपारी जेजून सांगल्यो. सर्गींचें रास म्हळ्यार शेतान पूर्ण दवरल्या दिरव्या बरी आनी चड मोलाच्या मोतया बरी कोणाकय मेळटा सगळें सांडून तें तो घेता. आनी आज मागीर वोन तूं सा इनास इग्नेशियस ऑफ लोयोला संवसारीत आसलो ग्रेस्त कुटुंबान मंथनाच्या कुटुंबान जियेलो. मिलिटरीन सर्वोन झुजान घायोन पिडेस जावन वास पर्यंत आसतना क्रिस्त आनी संतां भक्तांची जिणे एका रितीन म्हणये ताका दिरवें मेळ्ळें आनी ताका कळ्ळें संवसारांत आमकां चड शांती समाधान वा कितें जाय तें मेळना, पूण खरें दिरवें सुमयातें आसा. सर्गीचें राज आमी जोडुल्ल्यान त्या राजान जियेल्ल्यांत आसा. देखून बरो जातच सगळें सोडून एक वर्स एकांतपणान जियेलो आनी उपरांत तत्वशास्त्र देवशास्त्र शिकोवन 100 जाणांक घेवन एक मेळ तांणी सुरू केलो. सर्गीच्या राजा खातीर वावरीचे देवा खातीर आनी देवाच्या नांवा खातीर ताच्या व्हड महिमे खातीर. कितले कश्ट जाले जाल्यार ती जिणी सुलाभ न्ही. एका रितीची जिणी आसली तें साडून ताचीच खुशी करून जियेवन आसलो देवाची खुशी समजोन ती करूंक सुलाभ ना. आमकांय मातसो कश्ट जातात, पूण एक फावटी तो समजल्लो वळखलो ताणें सर्गीच्या राजाचेर दिश्ट ह्या दिरव्याचेर दिश्ट गेल्ली फाटीं पळोवना. उपरांत हो जेजवीत मेळ आज पळया कितले याजाक आनी कितले जण ताच्या जिवितान 16 वर्सांनी 1000 100 वयर चड घरां आनी देवाची महिमा आज तांचे मुखान प्रगट जाल्या. आनी ह्या सांता मुखान आज देव तुका आनी म्हाका आपयता. आमची खुशी न्हय, म्हाका देवाची खुशी करून आमी जियेतना देव आमचे सवय आसा, देव आमचे सांगाता वावुरता, आमकां कितेंच उणें पडना. जर आमकां कश्ट आसात सानिनास देलो येला म्हणालो सगळ्यांतलो चड गोंदळ ताच्या की चड बरवसो आमचो देवाचेर आसा जाय. मनीस आमच्या उपकाराक येनातल्या वेळार देव आमचे लागीं आसा. एक रिपोर आमचे दोळ्या आमी धांपया. आमचें दिरवें आज कितें? कोणाचेर आमचो विश्वास? देवाचेर, सर्गींच्या राजाचेर? तर आमकां शांती समाधान आसा. There is peace of Christ.
जर आमची दीस देवाचेर ना तर आमचे थंय गोंदळ आसा. आज आमकां बेजाराय कंत दीस पोर आमी जाता. सुम्याक आमकां समर्पण करया. भगवतीनास लोयोला आमचे खातीर मागो. आमचें दिरवें जेसू आनी सर्गींचेर रास जावं. आमेन. गायन संको C51 पेज 118. ओपन गे बापा उंडो गोवांसो वायन दाका फळांसो फळ आमच्या वावरासो घोर्त आमच्या मोगासो. ओपन गे बापा मोग काळजासो सर्वेश्वर देवा सृष्टी रचणारा भेटयता तुका उंडो गोवांसो. मनशाच्या वावरान केल्लो प्रितुमेन दिल्लो आत्मीक पोषण जातलो. म्हज्या बाबयनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव पवित्र देवा आमच्या बापा, हे पवित्र बलिदान सगळ्या पवित्रतायेची जर करून तुवें आमकां दिलाय. भगवंतीनासाच्या परबे दिसा तें आमी तुका समर्पिता आनी तें मानून घेवन ताचे वरवीं आमकां खरेपणी पवित्र कर म्हण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशाम करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर कळी आनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंतीनास तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमोवंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उसवडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. सगी तुका जय. बापा क्रोस्तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून आनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची.
Tesperi जवान जातसने काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी ससनी कराराचें रगत फातकांचें बगसाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Bavartaso good purgatoria. जेसु मेलो जेसु जीवन झाला जेसु नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुखां समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडरगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अके पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो समी आमचे सवय आसा ताच्या आवड महिमे खातीरची येवंक आमकां कृपा दिता. ताची कृपा ताचो आदार मागोवन जेजून केल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमें पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें परवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सोर पातकांतली सुटय. पिडेशणेंतली गूण कर सैतान दुस्मनार्थ्या त्या पासांतली खंती बेजारांतली आमकां निवार आनी सोर आकांत आकलासांतली आमकां वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमेन तिका शांती दीन एकवटान सांबाळ. तुमची येता रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमच्याय सवय आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुजी कुडण रगत आमी संगता हांव तुमचेर जरती आनी केसरण जावं म्हणजे काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी उखाद दिया.
भाव भयणीनो, पळया सम येजू क्रिस्त ताच्या व्हड महिमे खातीर जियोंक भगवंतीन आसा बरी आमकां फावो करता. देवाची शळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शळीच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसू तू ये काळसांत, तू ये बिडार करूंक तू ये. तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या. लागीं ये तू वेगी ये, लागीं ये तू वेगी ये. जेसू तू ये काळसांत, तू ये बिडार करूंक तू ये. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बाबा, भगवंतीन आसाक तुज्या पवित्र सभेचे सेवेक आपोवन ताचेर आनी ताच्या संस्थेचेर तुवें वतलेल्या देण्या खातीर तुका दिनवासूंक ओवा करनेचो यज्ञ आमी तुका भेटयलो. तांतू आमी घेता ती जेजूची कूड आनी रगत आमकां दिसान दीस अदीक घटाय दिवं. ताच्या बळान ह्या संवसारान तुज्या नांवाक सदांच सदीक व्हड महिमा जोडचे खातीर वावरूंक आनी सर्गार सासणाच्या सासणाक तुज्या महिमेचें कीर्तन गावंक आमकांय फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमच्याय सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गायन संको F11 222. वसा प्रजांचे शीस करा, मोगाचो संदेश प्रसार करा. कलत्या काळजान दुर्बळ जिणयेन सुवार्तेक साक्षी जाया. प्रसार करा संदेश मोजो, संदेश करो सेवेचो. मनशा काळजांत पेटोवचो, उसो तो मोगाचो. वसा प्रजांचे शीस करा, मोगाचो संदेश प्रसार करा. खालत्या काळजान दुर्बळ जिणयेन शुभवार्तेक साक्षी जाया. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां.